नमस्कार आणि येवकार। हांव एडवोकेट शैलेश गांव, सोशल वर्कर, ओल्ड गोवाच्यान। खुबश्यो गजाली उलोवपाच्यो आसा ज्यो 2017 आनी 2022 हेच्या मजगतांत जाल्ल्यो। पण हें सगळें सुरू करच्या पयलीं म्हाका दिसता हांवें काही गजाली तुमच्या कडेन उलोवप खूब गरजेच्यो आसा। हांव शैलेश गांवस, म्हज्या बाबाचें नांव विटू फटी गांवस। आमी एक्चुअली बार्देसकार, नादोड्याचे। नादोडा, रेवोडा नादोडा गोवा म्हणटा पळय, हो म्हजो गांव। फाटलीं 25-30 वर्सां जालीं आमी ओल्ड गोवान आसा। म्हाका वोटींग अधिकार, म्हजे बाकी सगळें चडशें ओल्ड गोवानूच जाल्लेलें आसा। आतां हें हांव कित्याक उलयतां हें बी तितकेंच इम्पॉर्टंट आसा। कारण म्हाज्या बाबान गोंयच्या सायबा कडेन जायतीं वर्सां सर्वीस केल्या आनी ह्या वाठारांतले जायते लोक ताका वळखता। जायते म्हणजे ऑलमोस्ट सगळेच लोक ताका वळखता। हेजो अर्थ आमी फाटलीं कितकीशीं वर्सां जालीं हांगा आसा। म्हणजे ओल्ड गोवा सायबाचें बेसांव, ताचे आशिर्वाद आमचेर सदांच आसा। आनी ह्याच मजगतांत म्हाका एक गजाल सांगूशी दिसता। आयज आमकां आमची देवळां, चर्ची, मस्जिदी ह्यो सगळ्यो वाचोवपाची गरज आसा। हांव वारंवार म्हाज्या प्रत्येक व्हिडिओन हें म्हणटां। तशेंच थोडे नीज गोंयकार आमचे ओल्ड गोवा वाठारांतले हें सगळें वाचोवपा खातीर फुडें सरल्यात आनी तेंच्या बरोबर म्हाजो सपोर्ट हो सदांच आसतलो। हें एक उलोवपाचें आशिल्लें। कारण आमी खुबशे स्टेटमेंट आयकता। ह्या स्टेटमेंटान आमकां खुबश्यो गजाली समजोंक येता। आतां जितक्यो गजाली हांव समजता आनी जितकें हांव समजोंक शकता, हें समजल्या उपरांत हे जे आमचे नीज गोंयकार आसा, हे जे स्थानीक ओल्ड गोवाचे गोंयकार आसा, हेंच्या बरोबर म्हाजो सपोर्ट हो सदांच आसतलो आनी आसाय बी। तर आतां आमी सुरू करया 2017च्यान। सगळ्यांक खबर आसा 2017 जेन्ना इलेक्शनां जालीं आनी तेन्ना इलेक्शनाचो रिजल्ट असो जालो की बाबा काँग्रेस सरकार करता की बीजेपी सरकार करता अशें धोरणां जावन एकदां बीजेपीन सरकार केलो। उगडास आसतलो तुमकां सगळ्यांक। तेन्ना बीजेपीन हो सरकार केलो। सरकार केलो काय टीसीपी जे मिनिस्ट्री आसली पळय, हे अमूक एका मनशाक गावली। तेजो जो गॉडफादर आशिल्लो तेणी ताका ती टीसीपी मिनिस्ट्री दिली आनी 2017च्यान तेणी ती कंटिन्यू केली। ती कंटिन्यू 2019 पासून आनी 19 उपरांत मागीर थोडे जे परत जे आपली पार्टेक धोका दिवन तेंचो विश्वासघात करून तेंच्या बरोबर लोकांचोय विश्वासघात करून म्हणजे लोकांक सारखे हेजेर मारून, हेजेर म्हणजे तुम्ही समजा खेजेर मारून ते 2017 ते 2022 म्हणजे 2017 to 2022 इलेक्शना पयलीं पासून जे बी लोक मंत्री आशिल्ले आनी ज्यांच्या हातीन हे टीसीपी खातें आशिल्लें, तुमकां जाणून घेवपाची गरज आसा हेंच्यांनी कितकी परमिशनां वाटली ती। हांवें फाटल्या दिसांनी एक हॉटेलाचो प्रकरण पळयलो, तेज्या उपरांत हांवें जो इशू घेतलेलो तो पळयलो, तेज्या उपरांत लोकांनी जो सावथान इशू घेतलेलो तो पळयलो, वयर बिल्ला कडेन इशू घेतलेलो तो पळयलो। आमी तें पळयलें। म्हणजे जी परमिशनां तेन्ना दिल्लीं, तेन्ना म्हणजे 2017 आनी 2022 ह्या मजगतीत जी परमिशनां दिल्लीं आनी तेंचे प्रोजेक्ट जे आयज 2025 सुरू जाता, म्हणजे द परमिशन वॉज ग्रांटेड इन 2017-18, तेंचे प्रोजेक्ट आयज 2025 सुरू जाता। हांवेंच 2-3 प्रोजेक्ट पळयले, हांवें तेंची परमिशनां डेटी पळयल्यो। इवन आमी जे फाटल्या दिसांनी आरजीन एक प्रोजेक्ट हाडलेलो तेजो हें पळयलो। आतां म्हाजो प्रश्न असो येता, जेन्ना ही परमिशनां वाटलेली तेन्ना त्या मनशाक दिसूंक ना काय की आपूण हे गोंया काबार करता, आपूण हे गोंया चोरता, आपूण ह्या गोंयकारांच्या पोटार आड येता, आपूण ह्या गोंयकारांक फोटोवन ही परमिशनां दिवन सगळे पाड घालता। तेन्ना जे मंत्री आशिल्ले तांकां हें दिसूंक ना।
की हांवें पाड घातला आनी आयज ते प्रोजेक्ट येता म्हणून. आमी वयरूय वचया, खंय रेज मार्गोजाक थंय वचया, थंयसरूय पळोवया आमी ती परमिशनां केन्ना दिल्ली. नालाक ग्रास केलो, माडांची वाट लायली आनी कोणाचे तरी एकट्याचे पोट भरले. विसरले तुमी सगळे जाण? काडा, पेपर काडा, फायली काडा, नाजाल्यार हांव काडपाचोच आसा. 2027 पर्यंत खूब टायम आहा म्हाज्या कडेन. एक्कान एक फायल काडटलो आनी चेड्डी न्हू तुमची अंडरवेअर सुद्दां देंवयतलो. कित्याक तुमकां एक हें जाल्लेलें आसा. तुमी तेन्ना पापां केली आनी आयज म्हणटा तुमी आमी बरे. म्हाज्या नजरेन बरे केन्नाच जावचे ना तुमी. म्हाज्या नजरेन केन्नाच बरे जावचे ना. कारण तुमी तेन्ना इकलां, तेन्ना तुमी पाड घातल्या. एक मनीस सावथान आसा जो सदांच उलयता, हेजेर उलयात तेजेर उलयात, एकटोय तेजेर कित्याक उलयना. आयज म्हाकाय डावट येता खऱ्यांनीच थंय कितें आसा काय म्हणून. हांवूय वयतलो थंय, हांवूय पळयतलो कितें जालां काय ना तें. आतां म्हाजो प्रश्न म्हाका पळोवपी प्रत्येक गोंयकाराक, म्हाका पळोवपी प्रत्येक मनशाक ह्या प्लॅटफॉर्माचेर हांव विचारता तुमकां, जर 2017, 18, 19 आनी 19, 20, 21, 22 ह्या मजगतान जी परमिशनां दिल्ली आनी तेन्ना जे प्रोजेक्ट उबे, तेन्नाचे जे प्रोजेक्ट आतां उबे जाल्ले, तर आमी ब्लेम कोणाक करपाचे? म्हाजो प्रश्न हो. आमी ब्लेम कोणाक करया? कोणाक करया? तेन्ना परमिशन दितना तुमचे हात कापोंक ना? तुमकां दिसूंक ना आपूण गोंयकारांची वाट लायता? तुमकां दिसूंक ना आमी आपूण गोंयकारांक फोंडान घालता? तेन्ना तुमकां दिसूंक ना की बाबा गोंयकार उपाशी आहा? तेन्ना तुमकां दिसूंक ना गोंयकारांक कामां धंदे ना? तेन्ना तुमकां दिसूंक ना गोंयकारांची शेतां वयता? तेन्ना तुमी सायनी मारीत रावले मरे फायलींचेर. कोणाच्या बापायचो फात रे? हा, कोणाच्या बापायचो फात? तेन्ना तुमकां हें कांयच कळोंक ना? म्हाजो दुसरो प्रश्न, हेंच्यांनी जी पापां केल्या पळय, ते पापां आमी व्हरोन कोणाच्या माथ्यार फोडया? जेणी केल्या तेज्या माथ्यार फोडया काय जेणी करूंक ना तेज्या माथ्यार फोडया? म्हजो दुसरो प्रश्न. म्हजो तिसरो प्रश्न आतां, तुमी हें सगळें केलें, इतकें केलें की उतरां कमी पडटलीं उलोवपाक. उतरां कमी पडटलीं. उतरांच ना उलोवपाक. कित्याक उतरां ना? वाय? कारण जे तुमी पापां केल्या पळय, तुमी जी लोकांक फोंडान घालपाची प्रतिक्रिया, हांव कितके तरी कातरां दाखयता, हांव कितके तरी डॉक्युमेंटरी दाखयता, जेचेर हें सगळें दिसता. पूण आयज थोड्या लोकांक हें सगळें दिसून सुद्दां कुड्डे जाल्लेले आहा. तांकां तेन्नाचो रावण दिसती पडना. तांकां म्हणटा आयज 2025 होय रावण, हेकाय जळोवपाक जाय आनी त्या रावणाचें कितें करपाक जाय? येस, म्हजो तिसरो प्रश्न. होय रावण, हेकाय जळोवया आमी, पण तेन्ना जे रावण आशिल्ले तेंचें कितें करया? तेन्ना तेंच्यांनी पाप करूंक ना? ऑपोजिशन येयले काय ते दुदान दवरले आसलेले? आयज एक तुमकां गजाल सांगता गोंयकारांक, आयका, कान उगडे करून आयकात. आयज जर तेजो गॉडफादर चीफ मिनिस्टर आशिल्लो तर आयज सुद्दां हो मनीस टीसीपी मिनिस्टरूच म्हणून आसपाचो. हे म्हाज्या कडल्यान आयका तुमी. कारण हे लोक स्वताक आनी आपल्या कशा मनशांक सांबाळून घेवपाक जाय बरे भशेन जाणा. ही आयची गजाल न्हू, कितकी तरी वर्सांच जाले हें चलोन येता. हे हांव उलयना, कितकी तरी बुकां उलयता. तर आयज हो म्हाजो चवथो प्रश्न. तेच चलोवया आमी? हेच चलोवया? म्हणजे खायत रावनी हेंकां. तेन्ना तो रावण आशिल्लो, आतां कोण दुसरो रावण आसा, हेंच्यांनी खायत रावनी. आमी फक्त मजा पळोवया, आमी अशे व्हिडियोज काडया, आमी तेंचे वायट उलोवया नाका. आमी 2027 तांकां सपोर्ट करया, म्हणजे ते परत येतले, परत बसतले आनी परत चोरतले. कोळिंदर पळयला तुमी? कोळिंदर व्हडलो उंदीर आसता, तो पोखरता पळय. हे कोळिंदर, हे तुजें आनी म्हाजें घर पोखरपाक चड टायम काडचे ना. तेन्ना हेंकां फक्त पयशे दिसतले, हेंची मिनिस्ट्री दिसतली आनी हेंचो पावर दिसतलो, जसो ह्या लोकांक दिसता. आनी हे मागीर पकडूंक सुरू करतले. आयज विचार करपाक जाय गोंयकारांनो. आयज विचार करपाक जाय आमी कोणाक सपोर्ट करप, आमी कोणा वाटेन रावप, हो विचार करपाक जाय. हांवें जेन्ना हो विचार केलो पळय, म्हाका चारूय वाटेनच्यान चोरूच दिसले.
देवा जन्माचे मेल्ले आवयची शपथ घेवन सांगता म्हाका चारूय वाटेंतल्यान चोरूच दिसले म्हणून ह्या चारूय सायडीच्या लोकांक हांव सपोर्ट करिना. तुम्ही पळयलाच जायत हांव केन्नाच कोणाचे पार्टीचे बरें उलयतां. बरें उलय सारकें हेंच्यांनी कितें केलेलें आसा म्हज्या प्रश्नाची उत्तरां दी, हांव तुमच्या वाटेन उलयतां. तुम्ही बरें करा, हांव बरें उलयतलों. तुम्ही जर वायट करीत तर म्हाज्या कडल्यान हांव बरें उलयतलों हें केन्नाच एक्सपेक्ट करनाका. आयज हे जे प्रश्न आसा पळय, हे जे प्रश्न आसा हे तुमकां आमकां सगळ्यांक आसा. जेन्ना हे प्रश्न सोंपतले, हे प्रश्न जेन्ना सुट्टले तेन्ना खंय तरी गोंय आमचें सोबीत सुंदर जातलें. तेच्या पयलीं पॉसिबल ना, कशेंच पॉसिबल ना. म्हणून हांव आमचे जे गोंयचे भुरगे आसा, आमचे जे गोंयचे यंग ब्लड आसा, हांव हेंकां कित्याक उलो मारता, परत परत हेंकां कित्याक म्हणटा हांव क्रांती कर. कित्याक हांव जाणा हे चोर आयज जी दुकां दाखयता, मगरमच्छ के आंसू बी म्हणटा तेका मरा, हिंदीन एक म्हण आसा, ही जी दुकां दाखयता पळय ही क्रोकोडायल्स टियर्स, सॉरी, ही फाल्यां बदलतली. हेंचेर विश्वास ना म्हाका, 1% सुद्दां ना. कित्याक ना? हांव पयलीं 2दा प्रेस केले. हांव म्हटलो येस बरो मनीस, हेका हाडपाक जाय. म्हाज्या 2दा लायव्ह व्हिडिओन म्हटलां, तुमीच खूब जाणांनी आयकलां. पण जेन्ना हांवें ही परमिशनाचेर डेटी पळयल्यो, इयर पळयले, तेन्ना कळ्ळें ह्याच चोरांनी तें इकलां म्हणून. शेतां, कोमलुदाच्यो जागे, गव्हर्मेंटाचे जागे हेंच्यांनी दिकले. म्हणजे तुमचेर खंयच्या, म्हणजे आमी तो विश्वास कसो करप तुमचेर आनी कित्याक करप, हो एक प्रश्न. गोंयकार, आयज तुमकां हांवें, म्हाजे फ्रेंड्स तुमी सगळे, आयज तुमकां हांवें खुबशे प्रश्न विचारले. चड प्रश्न करीत जाल्यार तुमी विसारतले, विसरूंक जायना म्हणून इतकेच प्रश्न. ह्या म्हाज्या प्रश्नाची म्हाका उत्तरां जाय. तेन्ना जी पापां केल्ली पळय तेका आमी चोर म्हणटले काय आतां बसला तो पापी तेका चोर म्हणटले? पापी दोय बी, हेका बरो म्हणिना हांव, तेका चोर म्हणटले. शेवटी पापी हो पापीत न्ही. दोगू जाणांक जर मरात जाल्यार स्वर्गान वचोन तांकां एकाच हितून घालतले, कित्याक देवान सगळें बरयलां, आमी कदाचित बरोवंक ना आसतलें. देवान सगळें बरोवन दवरलां, हें सगळ्यांनी विसरपाक जायना. हांवें म्हटलेलें स्पेसिफीक 2017 ते 22 ह्या काळा भितर जी परमिशनां दिल्लीं ह्या लोकांक बी आमी पापी धरतले काय ना, हे लोकांक आमी सपोर्ट करतले काय ना. ना जाल्यार म्हाजे कडेन रिजनां आसा, हेंच्यांनी कितकी परमिशनां दिली हेच्या खातीर हेंकां सपोर्ट करूंक जायना. हेंकां जर आमी सपोर्ट केलो तर हे फाल्यां खंयच्या लेवलाचेर करप्शन करतले हें तुमी म्हाजे पेक्षा बरें जाणा. सो हे म्हाजे प्रश्न आसा. हांव एक गोंयचो सामान्य मनीस, हांव खंयचे पॉलिटिक्सान ना, म्हाका पॉलिटिक्स कळाय बी ना, ताच्या खातीर हांव पॉलिटिक्स उलय बी ना. पण गोंया प्रती म्हाकाय खूब मोग आसा. गोंयच्या भुरग्यांची उदरगत जावची म्हणून हांवूय काम करतां. म्हाका हांवूच काम करतां, हांवूच करतां. बाकीचे सर्कस करता, कित्याक सर्कशीत आयज सर्कशीचो ट्रेंड जाला आनी मागीर ते चोरांक हाडटले, तांकां बसयतले आनी ओग्गी बसतले घरा. आसा कापस्ताद न्हू 2017 ते 19 आनी 19 ते 22 हेज्या भितर जेंच्यांनी परमिशनां दिल्लीं तेंचेय उलया. कारण हे जे प्रोजेक्ट तुमकां आयज दिश्टी पडटा पळय तेच प्रोजेक्ट न्हू, आतांचे नवे प्रोजेक्ट न्हू हे. दीस आर द ओल्ड प्रोजेक्ट where permission was granted in 2017 and 18, then later 19, and up to 22 there are so many projects existing in Goa right now where permission was granted that time, not now. So हेंका कितें नाव दितले आमी? ह्या चोरांक आमी कितें म्हणटले? ह्या चोरांक आमी इलेक्शनाक निवडून हाडटले परत? ह्या चोरांक आमी परत पळयतले हांगा? हांव एक असो मनीस आसा, दुसऱ्यांनी चोरलेले तिसऱ्याच्या माथ्यार केन्नाच मारचो ना. सो अकॉर्डिंग टू मी हे जे प्रोजेक्ट दिसता पळय हे तेन्नाचे, आतांचे न्हू. सो आमी एक्ट जावपाक जाय. आमी सरकाराचेर धुकलूंक जायना. गव्हर्नमेंट वील नॉट डू एनीथिंग. इट इज वी हू कॅन मेक द चेंज.
It is we who know who had done this corruption and who had filled their pockets. So this is the right time to realize whom to elect, whom to support. These are all my questions to you, honorable voters of Goa. तुमकां हे माझे प्रश्न. कारण हांव इलिगॅलिटीज केन्ना सपोर्ट करपाना. I don't support illegalities, nor I will keep quiet. This was my message to you. Kindly reveal. मातसो विचार करात आणि गोंयाचेर उपकार करात, गोंयकारांचेर करनाकात.